काळजांत येताय मुझ्या स्वप्नांत येताय मोगान सोयताय आणि लजेन दौडताय मुझ्या मुखार येताय म्हाका हांसो दिताय मोगाच्या उतरांनी म्हाका दोस्ताय चिंतनांत येताय मोगा मोनांत येताय म्हाका स्विंसलाय तुझ्या गोपान घेतलाय म्हाका मोगान देताय म्हज्या काळजाक सोडताय मोगाच्या उतरांनी म्हाका दोस्ताय आमच्या ह्या सुमधुर मोगा मेळीक दर्याला जाऊन दीत साक्ष्या वेळी चंद्राच्या त्या सावळे पोंदा मोगा आरावन वेंगेन तुझ्या घे तू म्हाका तू म्हज्या स्वप्नाच्या सुंदरा गोपान म्हाका तुली पळय उतरा तुजी म्हज्या कानान गळय जिवाक तुजो स्वास मेळय काळजांत येताय मुझ्या स्वप्नांत येताय मोगान सोयताय आणि लजेन दौडताय म्हज्या मुखार येताय म्हाका हांसो दिताय मोगाच्या उतरांनी म्हाका दोस्ताय Woke up on the right side of the bed. What's up with this Prince song inside my head? Hands up if you're down to get down tonight. 'Cause it's always a good time. Slept in all my clothes like I didn't care. Hopped into a cab, take me anywhere. I'm in if you're down to get down tonight. 'Cause it's always a good time. Good morning and good night. I wake up at twilight. It's gonna be alright. We don't even have to try. It's always a good time. It's always a good time. We don't even have to try. It's always a good time. It's always a good time. Take down, drop my phone in the pool again. पुरुषाचे पूर्वीवरम कामचुरवा आमच्या दुश्मनांतले बाबाचे पुताचे आणि पवित्राचे नामे आमेन समयच्या बुडव्यांमध्ये बरी खबर हाडली नमान बरी कृपेन बोलले समी तुझे संगता स्त्री आम्ही तर तू सुदेव आणि सदैव पिंपळ तुझे कुशी चिंतेसो आपले सुमेची साखर नमान बरी कृपेन बोलले समी तुझे संगता स्त्री आम्ही तर तू सुदेव आणि सदैव पिंपळ तुझे कुशी चिंतेसो आणि तेव्हा सोपूत मनीस नमान मरी कृपेन बोलले समी तुझे संगता स्त्री आम्ही तर तू सुदेव आणि सदैव पिंपळ तुझे कुशी चिंतेसो भगवंती देवाची माया आम्हापासून विनंती महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र देवा
आमच्या बाप्पा एक नामांमध्ये आज लग्नाच्या संस्कारांचे पोटच्या ड्रिंसिलांनी आई विटाचे आशीर्वाद मागया आणि कसल्याच विघ्नांवर येणाशे देवाची कृपा आम्ही मागया. आमच्या बाप्पा सारखींच्या तुझ्या नाव पवित्र जाऊन तुझ्या राजम येऊन तुझे विषय सारखा जाता तशी संसारांचा नामांमध्ये कृपेन भरलेले मी तुझे सांगत आज स्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र एक आमच्या बाप्पा एक नामांमध्ये कुटुंबात सरल्या सर्व आवडताच्या आत्म्यापासून मागया. आमच्या बाप्पा सारखींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझ्या राजम येऊन तुझ्या विषय सारखा सत्ता तशी संसारांचा नामांमध्ये कृपेन भरलेले मी तुझे सांगत आज स्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र ससनसो विषय Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever, amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this wine we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the cup of joy. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever, amen. Blessed be God. Ujavengind mena वाटतं पोरता तुझे यादीन मोगा मुझी रात करता Ujavengind
मोगा मुजी रात करता फुसफुशानी गाणा गाऊंक तू ये गो उसक्या तुझ्या पाळणे दोलोंक तू ये गो हो फुसफुशानी गाणा गाऊंक तू ये गो उसक्या तुझ्या पाळणे दोलोंक तू ये गो तुझ्या वेंगींत मेळा वाट तर पोवता तुझे यादीन मोगा मुजी रात करता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त सभा जेजू क्रिस्त सवे आमकां सदैव कोटा सर्गींची सरत मिगदेने आमचे रतून आमकां ताणें आशिर्वाद आनी वरदान देवाचो प्रेरक आत्मा हांगासर जमलेल्या आम्हा सर्वांचेर आसा ताणें आमकां अभिशेक केला आशिर्वाद आनी वरदान जेजून आमकां ताज्या मोगान भरला जेजून आम्हा सर्वांक बरी भलायकी दिल्या जेजून आमकां ताज्या मोगान भरला जेजून आमच्या ऐकल्याच्या जिवितान विचित्र केल्यान आमेन. जेजू क्रिस्तान आमचेर आसलेल्या आमचेर आसलेल्या रक्तान उडयल्या अब्रामाचे बेसांवां आमचेर येवन आयल्या अब्रामाचे दायज आतां आमचें जालां हालेलुया. सुम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर बरी कृपेन बरयले सुमी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव पोट खुशीचे जेस आपले सुम्यांची साथ बरी कृपेन बरयले सुमी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव पोट खुशीचे जेस कृपेन बरयले सुमी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव पोट खुशीचे जेस देवाचे माये आम्हा बसत विनंती महिमा बापा कनी पिता कनी पवित्र महिमा बापा कनी पिता कनी पवित्र महिमा बापा कनी पिता कनी पवित्र मगळा बाबा मगता बाबा या कुटुंबात देवादीन चल्या सर पूर्वज असो मलगड्यांचो स्नुसो विषय लाभ म्हणून मागता प्रत्येक जणान बाबा इवानोसांनी उडास करता सगळीं तांकडे जावन ती आमचे प्रत्येक जण आयबिटाचे डेन्सिलाचे बेसांवां मागून धाडटेत आसात सांगात आसती आमकां आतां तीण आसा देखून आमी तुका अर्गणीत आसतना तांच्या सर्वांच्या आत्म्यासो विशय मागता आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारात
Maria, Jesus. या घडये पर्यंत आम्हा सर्वांक फुडें म्हजी बरी भलायकी दिवन आमकां ह्या घडये पर्यंत जिविताचे देणे दिल्या पासून तुका हृदय दिता आसतना आयचे दिसा पासून आमी तुका प्रत्येक जणां रक्कम दिता हर गांव दिता प्रत्येक जण आई विटाने डेन्सरा पासून तांचे काजार आसतना तांच्या लग्न जिविताक मेळ दवरता आसतना आनी ह्या वेळार आमी ह्या घरांत हांगा तांबाई सर्त आसतना मगल्या बाबा आमी आमचे अर्येतल्याचेर आमी जे कितें ह्या काजारा संबंधी आमी येदोळूच कार्यक्रम म्हणून हाडला कितें आमी बुकींग केलां कितें आमी वेच्या अर्येका वाहनाचेर आमी येवंक आसले तेंच्या अर्येका वाहनाचेर बाबा तुज्या पुता जेजूचे आमोरी रगत आमी मागता बाबा तुवें आमकां हर एक ना राखून म्हणून दिला मगळे बाबा तोच राखून म्हणून आम्हा सर्व राखता आनी सांबाळटा देखून अर्गन दिता आसतना आमची वाहनां आमच्या अर्येकल्यांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक दाव्याक आसलेचे अर्येक वाहनां तुझ्या पुता जेजूच्या आमोली रक्तान तुवें येदोळूच अभिषेक केले अर्येक मारोग अर्येक वाटे तुवें अभिषेक केले देखून अर्गन दिता आनी अर्येक आमची आमी उसारी नातली आनी कितें आमी मनांत असली अर्येक मागणी तुका मेटोवन दिता कित्याक बाबा तुजे उतार म्हणटा आमी तुका उलो मारचे पयलेंच तूं आमकां जाणाय आनी पयलेंच तूं दिता ह्या बाबा आमी आतां सगळीं सांगाता तुका उलो मारता आमच्या बाबा तुझे नाव तुझे राज तुझी खुशी आमचो दिसपट्टो त्रास संवसारी आनी आमी आमचे सुखेडा उशितां तशें वाकां बोस आनी आमकां धाडले पडले नाका पूण वैडांत आनी बायवार आमेन मान Showers of blessings, this is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy
us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Lying alone with my head on the phone, thinking of you till it hurts. I know you hurt too, but what else can we do? Tormented and torn apart. I wish I could carry a smile in my heart. The times when my life seemed so long, it would make me believe what tomorrow could bring, when today doesn't really know. Doesn't really know. I'm all out of love, I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love, but am I without you? I can't be too late to say that I was so wrong. I want you to come back and carry me home, away from these long, lonely nights. I'm reaching for you, are you feeling it too? Does the feeling seem oh so right? And what would you say if I called on you now and said that I can't go on? There's no easy way, it gets harder each day. Please love me or I'll be gone, I'll be gone. I'm all out of love, I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love, but am I without you? I can't be too late to say that I was so wrong. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love, but am I without you? I can't be too late to say that I was so wrong. What are you thinking of? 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 I'm all out of love, I'm so lost without you. I know you were. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले, आज लग्नात एक झाले. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले, आज लग्नात एक झाले. आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास काढूया. आमच्या काळजांच्या ह्या मिलनात अर्धा पाठवूया. आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास
काढूया आमच्या काळजाच्या ह्या मिलनात अर्धा पाठवूया हात सोडून एक झाल्या पवित्र तयार मुदिया दोन सोबता काय आमच्या दोन बोटार मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात हे झाले आज लग्नात हे झाले आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊंदी लांब रात आमचं मोग वाढून दे सोडून दे साक्षी सोन्यारा आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊंदी लांब रात आमचं मोग वाढून दे सोडून पित्याचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समाज जेजू ख्रिस्ताचो मोग देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसो मोगाच्यानो आज सद्याकाळाचो 8वे आयतार सप्रामुख एक कुटुंब जावन ह्या पवित्र वेदी भोवती आमी एकठांय जाल्या आयची देवस्तुती आमकां उपकारी मनान आमच्या जिवितान देवान केल्ली असर ह्या वाखाणूंक उलो दिता आमच्या जिवितान सदांच देवा थंय आनी पेल्या थंय उपकारी मनाचे जावंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया आमच्या फिरगज विगाराक प्रणाम करता तशेंच आमचे सैरे विगार एकाने आमचे लागीं आसात आमचे सगळी मीस भेटोवंक तयार आहात तांकां हांव म्हजो प्रणाम आनी तुमकां मोगाच्या भावा भयणीनो कुटुंबदारांनो सैऱ्यांदेरांनो फिरगजगारांनो वाड्यागारांनो तुमकां समेस्तांगी म्हजो प्रणाम लग्न एक पवित्र आनी मोगाचो बांद देवान मनशाक दादलो आनी स्त्री जावन रचले आनी तांचो मोग पवित्र लग्नांत संपूर्ण केलो आज लग्नाचो संस्कार जोडच्या डेन्झील आनी विविताक देवाच्या उतराण आनी मागण्यान फळां भरीत करून एक भगवंत कुटुंब एक आदर्श कुटुंब रुपीत करूंक जायसे कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया हे मिसाचें बलिदान फावो फुडें वांटो घेवचे खातीर आमची पदकां आमी वळखून घेवया हांव पत्की देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो सांगता मनान शिवून तोंडान सरून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध ह्या बद्दल सगळें सुदान सांगता आमरी सगळ्या देवतांक भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्वपदिदा देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं
तुया मनशा कोड रस्तना दादल्या आनी बायले मदें एकवट आसचो म्हूण तुजी खुशी तुवें दाखयली. हो आमचो भाव डॅन्झील आनी आमची ही आयविटा आमच्या आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एकवटून हांगा आयल्यान तर एका मोगान तांकां एकठांय आनी प्रिती मोगाच्या फळांनी तांचें जिवीत बरोवन त्याच प्रिती मोगाक सदां साक्षी दिवंक तांकां फावो कर. आमच्या सुन्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे समय पवित्रात्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रजवट चलयता ससनाच्या ससना. प्रवादेच्या पुस्तकांतले वचप. सरस्परा केदना पर्यंत हांव तुका उलो मारत रावो आनी तूं म्हाका आयकूंचो नाय. जुलूम अशें म्हणून हांव तुका बोब मारतां पूण तूं म्हाका निवारी नाय. खोटेपण म्हाका कित्याक पळोवंक लायताय. तूं अन्यायाचो प्रेक्षक कित्याक जालाय. नास आनी जबरदस्ती म्हजे मुखार आसात. झगडी आनी दुस्मानकाय वाडत वेतात. तेन्ना सरस्परान म्हाका जाप दिली आनी म्हळें दर्शन बरोवन दवर आनी तें सोंपेपणी वाचूंक जावचे खातीर पळयांचेर तें बरी. हें दर्शन आपल्या नेमलेल्या काला पासत तें शेवटा विशीं उलयता आनी तें फटयना. तें गळाय करीत जाल्यारय ताची वाट पळोवन राव कित्याक तें खरेंच येतलें तें येवंक लांब काळ आसचो ना. पळय जो मनीस प्रामाणीक न्ही तो नांच जातलो पूण प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासीपणा वरवीं जियेतलो. देवाचें उतर हें तुमकां आयकत जाल्या तुमची काळजां धरून करिनाका. तुमकां आयकत जाल्या तुमची काळजां धरून करिनाका. सर्वेस्पराक उल्हास्या आमच्या थाराणाची कडप जावन वाखण्या अर्जा स्तुती करून ताची समरिया गितां गायनांनी ताची गीत गावया. तुमकां आयकत जाल्या तुमची काळजां धरून करिनाका. येया स्वर पडोवन ताका आराधन करया. आमकां रचलेल्या देवा हुजी दिव्यांनी पडया. आमचो देव आमी ताच्या चोरोबाच्यो शेळयो तो पोस करून सांबाळटा तोही. सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्या तुमची काळजां धरून करिनाका. ताचो ताळो तुमकां आयकत जाल्या अरण्यान केल्ले बरी तुमची काळजां धरून करिनाका. थंय मेरीबान आनी मास्सा तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी महात कार्यां देखल्यांनी म्हाका पारकिलो आनी म्हजी परीक्षा केली. सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत
सान पावला तिमोती घरांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप ओ मोगाच्या पुता हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ले देण्याचे खीण जळाशे कर म्हणून हांव तुमकां उलो दिता. देवान आमकां भिवंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगान आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. तर आमच्या सुम्याक आनी ताचो कायदे जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक तूं लजे नाका. बगर देवाचे सक्तीचेर पातयेवन सुवार्ता पडगट करा. क्रिस्तांव जेजूते बवरतन आनी मोगान मुजेतावन तुवें आयकायले आनी निश्चित शिकोवन तुजो आदार करून घे. आमचे थंय वस्ती करता त्या पवित्र आत्म्याच्या आराधान तुजे तबेन दिल्ले सदाचे मोलादीक दिर्वे सांबाळून व्हर. देवाचे उतार हे दोन दिसा उपरांत गलिलयाच्या काना नगर एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांक लग्नाच्या पवणे आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवान जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांच्या लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हणलें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे सुद्दाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकांत 2-3 कोळशे सोमचे तसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा आनी तांणी ते कांत पर्यंत भरले. ताणें तांकां म्हळें आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबारा शशीन व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबारान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक हुस्पून वेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरे ताका पावून ताचे लागीं म्हळें कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांटा आनी सैऱ्यांनी धदोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हे आपल्या पयल्या सर्ये जेजून गलिलयाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शिस ताका सत्मानूंक लागले. देवाचे उतर ये क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी प्रत्येक जाणांची मुखेल मनशां डेन्झिल आनी आयविटा. एम आय प्रोनाउन्सिंग करेक्टली? ओके. डेन्झिल आनी आयविटा. कोण ऐकला नशें उतार म्हणे खंय. The ideal couple is not counted by the best steps the couple takes together, but by the way they hold each other when the music stops. एक मादरी बरें जोगतें जोडें खंयच्याय एका माटवांत सांगाता बेस्ट नाचाचें मेळटा. सांगाता गेल्ल्यांत तें आमी परकूंक जायना. बदला खंयच्या वेळार संगीत रावता, म्युजीक रावता, या म्युजीक बदलता त्या वेळार ती एकामेकाक कशें आदारसून रावतात म्हणल्याचेर खोंदोन एक मादरी जोडें आयडियल कपल आमी पळोवंक जाता अशें एकलो बरोवपी म्हणटा. आस्तावन डेन्झिल आनी आयविटा सक्कडी तुमकां पळयतली. आयचे हॉलांत कितलें गम्मात, कितली सरबराय गम्मात आसतलें, खंयलें डीजे आसतलें, कोण एमसी आसतलो, खंयली भलायकी आसतली तें सगळें पळयतली. आसूं तें मागीर पळोवया, सगळें रेकॉर्ड जाता. ताचे वरणी पयलें आसतावन तुमी कशें आसतात तें सक्कडी तुमकां पळयतली. आनी तुमी बरें आसाचे, बऱ्यांतलें बरें जगतें आनी सुबीत जोडें जावन आसाचें अशें म्हूण सक्कडी आशेतात, अपेक्षितात. हांवें नांवांचे अर्थ पळयले. डेन्झिल म्हळ्यार ए फोर्ट ऑन ए हिल एक अर्थ, दुसरे अर्थ आसूंक बरो.
दोंगरा वयलें एक कोठें, दोंगरा वयलें शहर म्हणल्यार बरी सक्कडांगी दिसता. डेंझल स्टँड्स फॉर मिनींग ए फोर्ट ऑन ए हिल. आसता हांव सक्कडी तुमकां पळयतली. आयज हो साडो कितलो मोलाचो तें गरजेचें न्ही, बदलाक हाच्या उपरांतलें जिवीत तुमचें कितलें मोलादीक आसतलें सक्कडी पळयतली. पयल्यान पयलें तुमीच पळोवंक आसा आनी भुरगीं पळयतली. आयविटा स्टँड्स फॉर लायफ. मूळ लाथ्या मुळांत विटा म्हळ्यार जीव. आई ताका प्रिफिक्सान कुडसो लायला. आई विटा भरिल्लो जीव, भरोन आसल्लो जीव अशें, फुल ऑफ लायफ. आसतावन तुमचें जिवीत जिवाळ जावन आसलें, जावन आसतलें, जावन आसा जे आनी सक्कडी पळयतली. ह्या वेळार हांवें चिंतलें सी म्हणलें एक अक्षर वापरया अशें म्हण. कियाना वेडिंग आमी मस्त बडी आयकल्लें. आयची सुवार्ता लुकाच्या 17व्या वर्सांत दुसरी आसा, पूण हांवें विकाराच्या परवानगी सांगात आज वांजेल बदलूंक अवकाश आसा. काजाराचें विंगड वेगळेंच मीस जाल्यार देखून काना शारांतलें जो आमच्या दुसऱ्या वास्वारांतलें हें काना शारांतलें लग्न कॅना बिगिन्स विथ सी. आयची वस्तू गरजेच्यो म्हूण दिसच्यो वस्तू सीत हांव सुरू जातात खंय. केबल, सेल फोन, कॅमेरा. एक लाख एका कॅमेरान एका मोबायलान 4 कॅमेरा आसतात या 5 आसतात. कोणाचे फोटो काडूंक वचून आसूं, पूण मागीर कॅफेटेरिया आनी प्रसाभार शब्द सीतां सुरवात जातात खंय. आमी एक घडी भर ह्या कानाच्या लग्नाकच गेले हांव जाल्यार थंयसर एक 4-5 सीज वी कॅन सी. पयल्यान पयलें काना शारांतलें घडीत क्रायस्ट सेंटर्ड जाता, क्रिस्ता केंद्रीत. बरी म्हणटा जो आमच्या दुसऱ्या वास्वाराच्या बांकव्या वडीन तो कितें सांगता तें तुमी करा. जेजू क्रिस्त कितें सांगता तें तुमी करा. वॉट एवर जीजस टेल्स यू, वॉट एवर ही टेल्स यू, वॉट एवर क्रायस्ट टेल्स यू, डू इट. क्रायस्ट सेंटर्ड सगळें हें संभ्रमाचें घडीत जाता, क्रिस्ता केंद्रीत. तुम्ही दोगा क्रिस्ताच्या नांवान सांगता येतात. क्रिस्तान तुमकां सांगता हाडटे आसात. एक इंजिनियरींग बॅकग्रावंड आनी एक फार्मसी बॅकग्रावंड की हय. टेक्नॉलॉजी अँड हेल्थ दोनी सांगता आनी दोन व्यक्तित्वां क्रिस्त तुमकां सांगता हांगा तुमचें जिवीत क्रिस्ता केंद्रीत जावं. तो कितें सांगता तें तुमी करा. तो कितें सांगता तशें तुमी जेया म्हणून मोरी आमकां हर एकल्याक त्या सुवार्थेन सांगता. दुसरें कम्युनिकेशन, संपर्क. आज पयलें कलेकले प्रदावां दितले. आज आनी एक शब्द आयकलो फाटल्या दिसांनी, फँग जनरेशन. फँग जनरेशन उच्चार कसो म्हाका कळीत ना. फँग जनरेशन, FAANG म्हूण दिसता. F फॉर फेसबुक, A फॉर Apple, A फॉर Amazon आनी N फॉर Netflix आनी G फॉर Google GPT आनी ChatGPT पूर आयले तातूंत जींत. फँग जनरेशन खंय. पूण जनरेशन फँग, पूण एकामेका संपर्क उणें जाल्ल्या एका संदर्भांत आमी आसतना मोरी संपर्काची मनीस जाता. तांचे लागीं वायन ना. ह्या आयच्या संभ्रमांत कितें तरी उणें आसा, कितें तरी बरें जावंक आसा, सुदरोवंक आसा. शी कम्युनिकेट्स. बरें ही संपर्काची जाता. लग्ना जिवीत पयल्यान पयलें एका तरान एक संपर्काचें जिवीत. मेंटली स्पिरिच्युअली तर एक भोव लागशिल्लो एक संबंध बांद तुमच्या संपर्कांत जावं उतरां जावं चिंतनां भोगणां ती सगळीं एक जाता आसतना, एका रुपाची जाता एका वाटेन वाटेन येता आसतना तुमी संपर्काची मनशां जातल्यात. खंयचीं आयफोनां आसूंक पुरो, वी फोनां आसूंक पुरो, दे फोनां आसूंक पुरो, पूण तुमच्या मदें एक बरो संपर्क आसा खंडीत. इट वील बी आयडियल मॅरेज. एक भोव एक मादरी जोडें, मादरी कुटुंबा जिवीत तुमचें जावंक पावतलें. तिसरें, आयच्या लग्नांत केर एंड कन्सर्न आसलें.
सुमार सैरी आयल्यान सक्कळी तरी तांच्या इतल्याक बसना स्पेशली मोरी ती तिच्या इतल्याक बसना कोण ना कोणाचेंगी लग्न कोणाचेंगी काजर कोणेंगी आपयला ती एकामेका जतनेन वेतात एकामेका जतन करूंक वेतात एकामेका जतन आसा एकामेका आमी गरज आसा एकामेका कितें तरी सांगची दिवची गरज आसा म्हणल्यार ती वेता आनी शी बिकेम वन ऑफ कन्सर्न एंड केअर कितें तरी उणें आसा संतोश उणें आसा या इस्रायलाच्या लग्नांनी वाईन ना म्हळ्यार काजरत ना म्हणल्या बरी थंय कडेक वाईन म्हणून पडटा म्हळ्यार संतोश सगळें संभ्रम तुण जाता देखून ती कन्सर्नाची केअराची मनीस जाता जेजूय एक कन्सर्न असो थोडे उतरांचे अर्थ वेगळे आसूंक पूण कन्सर्न असो जतनेचो मनीस जाता थंयसरचे वावराडी कारबारी ते सगळे जतनेचे मनीस जातात केअर अँड कन्सर्न बिकम्स दी मेजर पार्ट ऑफ ए मॅरेज एका लग्ना कुटुंबा जिविताचे जतन एकामेका आसची ती व्हडलें एक देणें तुमी एकामेका दिवचें आनी क्रायसीस मॅनेजमेंट संवसारांत हर एक कडेन क्रायसीस आसा वावरा सुवातेर आसा कुटुंबा सुवातेर क्रायसीस आसात म्हणी आज वस्तू कडेन जाता नथींग टू वरी नॉट टू बी डिस्करेज्ड वेन देर इज ए क्रायसीस येता जिणेंत एक संदिग्धता येता संकीर्णता येता काजारी जिवितांत कितें तरी इल्लें टेन्शनाचें जाता भेजे म्हणना या काना शारांत क्रायसीस आसली पूण तें क्रायसीस मॅनेज केलें मोरयेन जेजून वाबराड्यांनी सेवकांनी कारबाऱ्यांनी सगळ्यांनी मेळून तें क्रायसीस मॅनेज केलें सक्कळी सांगाता मेळटाना क्रायसीस मॅनेज जालें देर इज नो मोर क्रायसीस थंयसर सक्तीक संतोश भोगलो सक्तीक संत वाडलो आनी एक हांव तातूंत नातल्यार हांव कुडसिता सी फॉर चिल्ड्रन थंयसर 6 मांडे आसात 2 मांडे आवय आनी बापी म्हण धरल्यार आनी 4 मांडे भुरग्यांचे लेकां धरयेत 4 भुरगीं तुमचे लेकां कितले आसात म्हाका कळीच ना पूण थंयसर 6 मांडे आसात खाली आवय बापाय धरल्यार उरलीं 4 भुरगीं अशें कुटुंबाचें एक संकेती म्हणून आमी धरूंक जाता घडोवंक जाता चिंतूंक जाता अशें सी फॉर चिल्ड्रन सी फॉर क्रायस्ट सेंटर्ड सी फॉर कम्युनिकेशन सी फॉर केअर एंड कन्सर्न सी फॉर क्रायसीस मॅनेज्ड क्रायसीस अँड सी फॉर चिल्ड्रन तुमचें कुटाम संतोशाचें करूंक खंडीत तें आनी एक व्हड देणें जावंक पावतलें कोणेंगी म्हळें थोडी गोल्डन कपल म्हण आसता गोल्डन कपल भांगराळें जोडें ती म्हळ्यार वाऱ्यार येता आसली तांकां हेलिकॉप्टर फुलां घालून ताचे धरणीर आसानांत मागीर थोडें कॉफीन कपल म्हण आसा कॉफीन कपल इल्लें बारी डल्ल कांय ना म्हजो घोव जमाना म्हजी बायल जमाना म्हजो घोव आयकना बायल रांदिना आनी घोव उलयना बायल उलयना म्हणून एका रडोवन तसचें मरणाच्या घरा पेट दोन रडयल्ल्या बरी मागीर वर्साक एक वार्शीक उत्सव करचें तशें तें कॉफीन कपल मागीर एक ऑक्सन कपल म्हण आसा ऑक्सन कपल म्हळ्यार कोसून रेडे वेतात पळय सांगाता या पाडे सांगाता 2 मनजाती सांगाता एकामेका बॅलन्सींग जावन येता तांकां एकलो फास्ट जावना आनी एकलो स्लो जावना खंय धांवन जाल्यार ते तांकां बांदतात तांकां थंय धरून रावता जूं कितें सूख आसल्यार ती तिदून मुखार वेतात दॅट इज ए कायंड ऑफ नॉर्मल लायफ आमच्या जिणेंत सुखी आसूंक पुरो कोडू घडितां आसूंक पुरो अडचण्यो आसूंक पुरो गोरसाण्यो व्हडल्यो गोरसाण्यो आसूंक पुरो संतोशाचे संदर्भ आसूंक देखून सुखान दुखान पिडेन भलायकेन तुमी आतां म्हणटा आसतना सांगाता हाताक हात धरन इट इज नॉट द बेस्ट स्टेप्स टेकन टुगेदर विच मेक एन आयडियल कपल बट इट इज द वे वी होल्ड ईच अदर वेन द म्युजीक चेंजेस ऑर म्युजीक स्टॉप्स तुमचे जिवितांत सांगाता हाताक हात धरन एकामेका सुदारसून वरच्यांत तुमचें आयडियल कपल एक जोगतें एक मादारी जोडें तुमी जाया अशें म्हणून आमी सक्कळी तुमच्या खातीर मागता आमेन. पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार स्वरस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्ल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संवसारान तो आमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. डेन्झिल आनी आयविटा कोणेंच बोल करिनासतना
पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मोनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यान वय हांव हांगा आयला. हांव हांगा आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितान एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मोनान लेखूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरग्यां बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव डेंझेल लासरादो तुका आयविटा म्हजी पातीर म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण हांव तुका भास दितां. हांव आयविटा तुका डेंझेल म्हजो पाती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें बळायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्ल्या ती कबलात सोरेस्पोर आपल्या दयापुनान तीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरोवंक. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडी न्हय. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचे सोरेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आयविटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. डेंझेल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या सुमयान एकामेकाचो मोग करा म्हूण आमकां उपदेश दिला. त्या उपदेशा प्रमाणे जिवंक देवाचोच आदार आमकां गरजेचो. तर सगळ्या पवित्र सभे पासत प्रत्येक जावन आज लग्नांत एकवटन सांगता जिवंक आनी आपलेंच कुटुंब जिवीत सारूंक वेतात त्या डेंझेलाक आयविटाक पासत ह्या सगळ्या काजारी आनी सगळ्या काजारी जोड्यां पासत देवा लागीं मागुया. पापसैब गवळी बाप याजक आनी सर्व धर्मिकांनी तांच्या जिवितांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान केल्लें बरेपण वळखून घेवन तेंच बरेपण आपले ताब्यान आसच्या भावार्थ्यांक पाठोवची कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. राजकीय आनी सामाजीक फुडाऱ्यांनी आपणाक मेळिल्ली जबाबदारी एक वर्तो सेवेचो अवकाश म्हूण समजून समाजाच्या उदारकते पासत वावरून समाजांत शांती आनी समाधान विस्तारावचे दूत जावंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता. भुरग्यांनी आनी युवजनांनी आमच्या भावार्थाची सतां गुंडायेन समजून घेवन ती सतां आपल्या जिवितांत जियोवन एक भावार्थी फुडार बांदून हाडूंक तांकां तुजे जानवायेन आनी सक्तेन नेटय म्हूण मागता. कुटुंबांताचे सांदे देवान आमकां दिल्लें वर्तें देणे म्हूण मानून घेवन तांचे ते उपकारी मानाचे जावन तांचे सांगाता माया मोगान जियोवन एक भावार्थी कुटुंबा जिवीत बांदून हाडूंक आमकां कृपा लाभय म्हूण मागता.
ह्या पवित्र एवकरिस्ताच्या बलिदानान वांटेली जाल्ली आमी तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आमच्या जिवितान केल्लें बरेपण नियाळून सदांच उपकारी मनान जियोवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावंक आमकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापाचे मागणे आय. पोती पोतीन एकामेका थंय विश्वास सांबाळूंक अशें सगळीं क्रिस्ती परजा क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आनी क्रिस्त समोग सोमेस्तांच्या काळजांत राज करूंक तो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पददा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या सांगले बलिदान आपल्या मनाकडे मेळ्ळे आमच्या आनी आपल्या पवित्र गावा सर्वेस्वर मानून दियो. भोव मोगाळ बापा, आमच्या मागण्यांक दयेन कान दी आनी पवित्र लग्न संबंदांत एकवटल्यांक त्या तुज्या भुरग्यां पासत डेन्झिल आनी आयविटाक आमी भेटयता तें बलिदान माय प्रसन्न मानून घे. ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान तांकां तीर करून दवर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन मसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधर आनी शासनाच्या देवा, सकाळी सरांतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मनशाक तुवें व्हडा मोगान रचलोय. सर्गा ससनाचे वांटेली जावंक तुज्या मोगाचो. पृथ्वीर मोगाच्या मार्गा सोलूंक ताका हुकूम घालोय. आनी त्या तुज्या उतरावरत्या मोगा जिवीत असो. दादल्या बायलेच्या लग्ना संबंधान करो उपकार आमकां घडून दवरलोय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं होस गोट लग्न संबंध सो जाता जर दैवीक जिविताची पवित्र करता मोग मनशा जोडये सो. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती
तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवसूंक तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची. त्याच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी काराचे हेरगात पातकांचे मोक्षणे मेळच्याक सोमेस्त मनशां पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावत तसो गुट परगटूया. आणि पुनर्जीवनपण असो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवसता. आनी देवाची कूड जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदरून येयले आंते ते आमच्या बाबा भयणीची काकवत कर. तांकां आनी तुज्या इश्ट मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजणीक मुखामोल फुडें फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरी देवाची माई संगती भाग्यवंत जोसेफ सपती, भाग्यवंत धर्मदूत, भाग्यवंत थॉमस आनी सर काळी तुका बांदवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सौंदर्याची आज्ञा मानून धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया.
आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो राज पूण वायटांतले आमकां निवार पवित्र बापा सगळ्या सृश्टेच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचेर रचलोय आनी तांच्या एकवटाचो तुजो भरपूर आशिर्वाद गेलोय आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले ह्या होकले पासून आयविटा पासून आमी लीनपणी हे मागणे करता तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद घाल हे वरवीं लग्ना बेसांत ती संतोशांत सांगाती जियो भुरग्यां बाळांनी आपले कुटाम नेटोवन आनी तुजी पवित्र सभा वाडो सुखांत ती तुका वाखाणो दुखांत तुका उलो मारो वावरांत तूं आदार दिवन लागींच आसाय म्हणून तांकां संतोश भोगो आनी तांच्या गरजांनी बरो हो तुजो सुबाम आशिर्वाद तांचेर पडो बवर्थ्याच्या जोम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं मनशा मध्ये सदां आनी सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाता येयल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गीच्या राजांत तुझे सुख भोगूंक फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या भोवतेचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोय आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी
आदार तुया सर्गींच्या बापा जन्मयेन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार संपलाय. डेन्झिल आनी आयविटाच्या आमच्या भावा आनी भयणीच्या लग्न संस्कारा पासत तुका दिन वचून हें मागणें तुका विश्वासान करता. हें बलिदान जावं त्या नव्या बेसाचें बळ आनी जागा तुवें ह्या पवित्र संबंदांत एकवटलाय. तांकां एका मोनाची आनी एका काळजांची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवी. वटलेल्या डेन्झिल आनी आयविटा तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. तुमच्या लग्नाची जिवीत सदांच देवाक मोगाचें जावं दी म्हणून आशेता. तुमच्या वडिलांकी आमी कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. तांणी तुमकां येदोळ म्हणसर तुमची जतन घेतल्या आनी आज जावन तुमी कुटुंबाची सुरवात करतात. तुमचे कुटुंबाची जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आशेता. आयविटा तूं पेरमानूर पिरगजी जावन बाळोक जेजूक समर्पिल्ल्या कारिमाले पिरगजीक डेन्झिल हाच्या सांगाता लग्नाची जिवीत जियोवच्याक सुरवात करताय. त्या पिरगजींत तुमचें जिवीत मोगाचें नंदन जावं दी म्हूण आशेता. आनी आयच्या दिसा हांगासर पवित्र मिसाचें बलिदान भेटयिल्ल्या फादर मार्सेल कुटुंबाचे याजाक तांचो हांव उपकार भोवता. तशेंच सिनियर मार्सेला सांगाता ज्युनियर मार्सेल आसात ते कुटुंबाचे तांचो हांव उपकार भोवता. मारादीक बाप फ्रांसीस भोवर्ता बरीत प्रसंग ताणी दिला. तशेंच संगात दिल्ल्या याजकांचो फादर क्लॅरी तशेंच फादर सिरील हांचो समेत तांचो हांव उपकार भोवता आनी देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्वोदयदार देव बाप आमचो सर्गींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूंक आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरान सदां आसो. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोश तुमच्या इश्टांची मेळोवंक तुमकां भुजवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियो. देवाच्या मोगाक संवसारान तुमी साक्ष दिव. दुर्बळ्यांक आनी कंदी दुखेन सांपडलेल्यांक तुमी फावोवंक आनी तुमच्या दयाल करण्यांची सरकार तुमकां इनाम मेळ्ळो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा समेस्तांचेर सर्वोदयदार देव बाप आनी पूत तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसोनेया क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची फादर रॉबर्टी आमचे मदें आसात म्हजे संगाती आनी हल्ली पाद्या पिरगजीचे विकार तुमकां देव बरें करूं. आतां एका तस्विरेक तुमी फुडें येवचें कंतार जाल्लेंच. काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफळ करून लग्ना बेसा मोदी शिवोन आमी या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेर मिसा. दोन काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफळ करून लग्ना
नशिवान आम्ही या अवकाशात उतरांची बास्तिली रेस पेरणीचा काळजान मुजा आलाय मोगा जिवितांतलो दिवो घेवन ये प्रकाश फांकोन ये हांजा तूं